मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांकां देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत सरेस्पर देव इस्रायल प्रजे कठीण चत्राय दिवन आसा. देवान तांकां विसरून काडिल्ले आपले मोगाची प्रजा जावच्याक. पूण इस्रायल प्रजा देवाक अविधेय जाता. देवातां ते पयस वेता. रायांक आनी मालगड्यांक ते विंचून काडटा. तांच्या कुशे प्रमाणे जिवंक लागता. भांगर रुपये कडून येवन मुर्ती कर देवाक सांडून येवन मुर्तीची पुजा करून ते लागतात. आनी हें पळोवन येवन देव होजिया प्रवादीक धाडगी तांकां कठीण चत्राय दिता. वय तुमी केले मूर्ती तुमचे देव जावचे ना. तुमचे मूर्ती हांव पिठो पिठो करतलो. तुमी केल्या सगळ्या अपराधा खातीर हांव तुमकां शिक्षा लायतलो आनी परत तुमी गुलामपणान पडतल्यात म्हणून असली कठीण चत्राय दिवन आसा. वय सरेस्परा देवान आमकां रसलाय संवसारान दवरला. ताची मोगाची प्रजा जावन जिवच्याक. थोडे फावटी आमी देवाक विधेय जाता. देवाची खुशी करिनासतना संवसाराची खुशी करूंक आमी वेता. लोकांच्या खुशे प्रमाणे आमी जियेता. थोडे फावटी आमी निज्या देवा सांडून आनी देवा फाटल्यान वेता. बोंब्या पुजा आमी करता आनी अशें देवाक आमी अकमान करता. देव आमी केली सगळी खोटी कर्तुबां पळयता आनी आमकां तो चत्राय दिता. आमी केले चुकी पळोवन देव वगेर रावना. बगर आमकां तवळ तवळ आपल्या मनशा मुखान तो चत्राय दिता. देवान दिली चत्राय आयकून आमचे खोटेपण आमी सांडल्या देवाचे फाटी आयल्यार देव आमकां बोक्षिता. जर तर देवान चत्राय दिल्ली आसतना ती पाळी नासतना खोटेपणां मुंदरशिल्ल्यार देव खंडीत आमच्या चुकी खातीर आमकां शिक्षा दिता आनी आमी नाना तराच्या कश्टा दुखाक वळख जातली. असली चत्राय हें वाचप आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें देवच्या लागल्या कामान्या जेजू मुखार हाडटात आनी जेजू ताका बरें करता. ताच्या देवचार धांवडयता. हें पळोवन हे लोक पुरा संतोश पावतात. पूण शास्त्री फारीजेव तो देवचाराच्या पदवेन हें सगळें करता म्हणून ताचेर अपराध मानतात. पूण जेजू हाका पुरा गणें करिना. आपण करचें बरें काम तो मुंदरसून वेता. हळ्ळ्यांनी वेता. शहरांनी वेता. सिनेगोगांनी वेता. देवाचें उतर प्रगट करता आनी तांचे कश्ट आनी पिडाशिडा पळोवन जेजूचे काळें बिरमोतीन भरता आनी सगळ्याची पिडाशिडा गूण करता. वय जेजू ह्या संवसारांत आयला सगळी देवचाराचे सकत नाश करच्याक. ते देखून देवच्या देवा मुखार आनी जेजू मुखार रावूंक शकना. त्या देखून देवचार आमच्या जिवितांत असल्यार आमी जेसरचें गेल्यार ते पळोवन वेतात. आमचे ते कसल्या देवचार येयल्यार जेसरचें आयल्यार ते सगळे तो भायर धांवडयता आनी आमकां बरें करता. वय आमी बरीं कामां करतना थोडे फावटी लोक आमचेर नाना तराचे अपराध घालतात. पूण हाका आमी गणें करूंक नजो. जर तर लोक आमचेर अपराध घालता जाल्यार आमी तांकां प्रतिक्रिया दाखोवंक नजो. आमची बरीं कामां आमी मुंदर व्हरूंक जाय. चड बरीं कामां करीन आमी तांची तोंडां दांपोवंक जाय. असली देखायच्या वांजेलांत जेजू आमकां दिवन आसा. तशें जेजू ह्या संवसारांत आयला आमचे खातीर आमकां बरें करूंक. आमच्या शहरांनी तो येता. हळ्ळ्यांनी तो येता. देव मंदिरांत तो येता. त्या देखून आमी जेसरचे आमी आयल्यार तो आमचे सगळे कश्ट पळोवन वगेर रावना. आपली दयाळाय तो आमकां दाखयता. त्या देखून आमचे कश्ट पिडाशिडा पळोवन जेचें काळें कणवाळेन भरता आमचे तो दीस घालता आनी आमकां सर्वांक तो बरें करता. तर असलो जेजू आमचे खातीर आयलो आसतना आमी निराशे जावची गरज ना. आमी कंत करची गरज ना. जेसरचे आमी आयल्यार आमचे तो दिश्ट लायता. आमचे कश्ट पिडाशिडा तो पळयता आनी आपली कणवळाय आनी दयाळाय दाखोवन सगळे आमचे कश्ट तो पयस करता आनी आमची पिडा तो गूण करता. असलो मोग आनी दया आज जेजू ह्या वांजेला मुखांतर आमकां दाखोवन आसा.